मायमोगाचो येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. लोदाक बरोच चल्ला विरोध. कारापूरकारांक पुराय गोंयचो तेंको. आंदोलनाक जाले 108 दीस. सरकाराची मात पुरायपणान आड नदर. लोदाकच मेळटा तेंको. लोदाचे खुलेआम चलता काम. सिक्कीमात बांदपी जलविद्युत बोगद्यात स्फोट. दुबावित मिथून वायूच्या स्फोटाक लागून भुये घसरण. बोगद्याचे प्रवेशद्वार जाले बंद. कामगार उरल्यात अडकून. कांय जाणांक मरण. पंचायत कामगारांनी दिवचल बीडीओ कार्यालया भायर केली निदर्शनां. 7व्या वेतन आयोगाचे फायदे चालीक लावपाची मागणी. बऱ्याच काळा सावन प्रलंबित आशिल्ल्यो मागण्यो करात पुराय. कामगारांची मागणी धरता नेट. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. लोधा मेगा हावजिंग प्रकल्पाक विरोध करून आंदोलनाक बसून लोकांनी 108 दिसांचो विक्रम केला. पूण फायदो कितें? सरकार पुरायपणान आडनदर करून लोधाकच तेंको दिवपाक वावुरता म्हणपाक अतिताय जावची ना. ही केस कोर्टान चलता आनी कारापूर खुलेआम काम चालू आसा. ही लोकशाय काय हुकुमशाय? लोकांक प्रश्न पडला. कारापूर गांवचो दोंगर मातये भरवण करून लोधा आपलो मेगा हावजिंग प्रकल्प घेवन आयला. थळाव्यांनी साबार विरोध करूनय कांयच फायदो जालो ना. आंदोलन करून 100 दीस हुपल्यात. दिल्ली वचूनय आंदोलन केलें, पूण सरकार कांयच काना मनार घेना. होच तो लोकांच्या हिता खातीर आनी आम जनते खातीर वावुरपी सरकार? लोकांनी लोधाक कशेंच पुराय जावपाक दिवची ना अशी सोपूत घेतल्या. मजगतीं जीपीसीसीचो अध्यक्ष गिरीश चोडणकार सुवातेर पावला. ही मोहिमा गेली 108 दीस जाले. सगळ्या गांवकारांनी एक जावन एकजुटीन ही फायट चालू दवरलेली आसा. डेमोक्रेटीक इलेक्टेड जे सरकार असतात तो सरकार लोकांच्या आदेशाचेर चलता. हांगा अशें पळोवपाक दिसता 108 दिसांचो एक आंदोलन करप, ते सस्टेन करप. ओपोजिशन आनी हांगा जो विश्वजीत राणे ह्या प्रोजेक्टाक पुरस्कर्ता आसा, सीएमाचोय ताका सपोर्ट आसा. तेणी डेफिनेटली हांगा खूब अटेम्प्ट केले आसतले त्या गांवच्या लोकांक डिवायड करपाक. जे गव्हर्मेंट सर्वंट्स कोण आशिल्ले त्या गव्हर्मेंट सर्वंट्साचेर प्रेशर हाडून थोड्यांक कोणा तरी काणकोण ट्रान्सफर केल्ले आसा, थोड्यांक धमकी येतात. आनी तरी आसतना ह्या गांवच्या आमच्या सगळ्या बहुजन समाजाचे जे लोक आसात, गांवकरी आसात, त्या सगळ्या गांवकऱ्यांचे कौतुक करून दिसता की 108 दीस सुद्दां आपलो गांव वाचोवपाक तेणी सगळो त्याग हांगा केल्लो आसा. व सरकार आज लोकविरोधी कशा पद्दतीन वेगळी वेगळी कामां करता. गोंयचें अस्तित्व काबार करपाक जशें ही जोडी नंबर 1 विश्वजीत राणे आनी चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत तेंच्यांनी म्हाका दिसता जें षडयंत्र केलां गोंयचें अस्तित्व सोंपोवपाक, तातूंत हें एक ज्वलंत उदाहरण. कारण जेज्या वेळार गांवचें अस्तित्व सांबाळपाक गांवचे लोक उठ्ठा आनी खास करून आमी पळयता की हांगा आमच्यो माता भगिनी गेली 108 दीस जाले हांगा सातत्यान ह्या म्हाका दिसता आंदोलनाक सदैव डेली न चुकता येता. तातूंत म्हाका दिसता ह्या सरकाराक ह्या गोंयचे लोकांचे भावनेचे आनी गोंयचे अस्तित्वाचे कांयच पडून गेलें ना. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू. मोर्जे बेकायदेशीर इमारत मातये भरवण करपाचें काम चालू आसा. कोर्टाच्या आदेशा प्रमाण ही सुवात बेकायदेशीररित्या उबे केल्या. अखेरेक आदेशाक पाळो दिलोच. कांय दिसा आदीं हाचे फाटभुंयेर एका आदवोगादाचेर बरोच हल्लो जाल्लो, जो सध्या जीएमसीत उपचार घेता.
पळयात संदीप कामुलकराचो रिपोर्ट. माझ्या फाटल्यान तुमकां दिसता कालच्यान मोरजेन जे इलिगल स्ट्रक्चर म्हटले वयताले ते हे स्ट्रक्चर आयज दुसरो दीस आणि काम चालू आसा. अजून डिमॉलिशन काम सारखे नेटान चालू आसा आणि माझ्या फाटल्यान तुमकां दिसता बिल्डींग ती सगळी उडोवपाची आसा अशें दिसता. अजून काय आनी खंयच्यान ऑर्डर ना. सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसा की सगळे डिमॉलिश करा म्हणून. पण जेन्ना हो इन्सिडंट जालो की एका एडवोकेटाक जी प्रॉपर्टी ओनराचो जो एडवोकेट आसलो अंकुर कुमार एका जो त्या दिसा एसॉल्ट जालो तेका लागून हे चड जाले आणि एका जी ऑर्डर काडलेली पयली एनजीटीन काडलेली मागीर हायकोर्टान काडली आणि मागीर तो मालक आहा तो सुप्रीम कोर्टाक गेलो आणि सुप्रीम कोर्टान सुद्दां ही केस भायर मारलेली आसा आणि ताका लागून हे डिमॉलिशन आसा. आता प्रश्न पडटा मोरजेन अशी व्हडल्या व्हडल्यांची आनीकूय खूब हे आसा स्ट्रक्चर्स आसा. एक्टर थोडे आसा तेंची स्ट्रक्चर्स इलिगल आसा आणि ही प्रूव जाल्लेली आसा. पण तांकां डेमोलिशन कित्याक ना. हे आमचे गोंयकार. आता गोंयकारांनी जर बांदले जाल्यार गोंयकाराकच रूल हो. आता हे दिल्लीकार येला तेंच्यांनी जे बांदलेले आसा ते CRZान सुद्दां खुबशी बांदलेली आसा. आता तेंची कितें सेव करून ह्या आमच्या गोंयकारांचे कितें उडयता हो एक व्हडलो प्रश्न आसा. बेकायदेशीर सुवात सुप्रीम कोर्टाच्या आदेशा उपरांत मोरजी बांदावळ मोडपाचें काम चल्लां. सुवातेर मामलेदार, पुलीस, वीज कर्मचारी आनी हेर संबंदीत अधिकारी कामाचेर नदर दवरपा खातीर हजर आशिल्ले. हे संबंदीत जेन्ना आदवोगाद आनी कागाळदार मुखार येयले तेन्ना आदवोगादाक कांय अनवळख्यांनी बरोच शेपडायलो. बेकायदेशीर कामां आड आवाज काडल्यार कायद्यान काम करप्यांचे हाल जाता जाल्यार सामान्य लोकांनी करप तरी कितें. साबार बेकायदेशीर बांदावळी गोंयांत आसात, तांचेर कित्याक दखल घेयनात अशे जायते प्रश्न निर्माण जाल्या. गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. फुडाराक जी शक्त दिवपाची आशिल्ली ती एका घातक सापळ्यांत रुपांतरीत जाल्या. सिक्किमांत बांदपी जलविद्युत बोगदो दुबावीत मिथेन वायूच्या स्फोटाक लागून भुयेघसरण जाली आनी बोगद्याच्या प्रवेशद्वार बंद जालें आनी डझनभर कामगार भितर अडकून उरले. सिक्किमाच्या नामची जिल्ल्यांतल्या तिस्ता स्टेज 6 जलविद्युत प्रकल्पांतलो नेमान दीस दुख्खद जालो. बोगद्याच्या सुमार 1.5 किलोमीटर भितर मिथेन वायू तयार जाल्ल्याचो दुबावीत स्फोट जावन भुये घसरण जावन बोगद्याचे प्रवेशदार आडावले. ढिगाऱ्याक लागून वाट बंद जाल्ल्यान भितरल्या कामगारांक भायर सरपाचो कसलोच मार्ग नाशिल्ल्यान आडकून उरले. ही घडणूक घडली तेन्ना बोगद्यांत 25 कामगार आशिल्ले अशें अधिकाऱ्यांचें म्हणणें आसा. आतां मेरेन 10 जाणांक मरण आयिल्ल्याची खात्री जाल्या आनी बचाव पंगड अजूनय आडकून पडिल्ल्या हेरांचो सोद घेतात. मिथेन वायू, उणो ऑक्सिजन आनी उणी दृश्यमानता हाका लागून बचाव कर्त्यांक भितर सरप सामकें धोक्याचें आशिल्ल्यान ही कारवाय काळा आड सर्तीन रुपांतरीत जाल्या. पयल्या यत्नांत कांय बचाव कर्मचारी दुयेंत पडले. NDRF, SDRF, सिक्कीम पुलीस, उजो पालोवपी दळ आनी आपतकालीन सेवा, NHPCचे अधिकारी आनी अस्तंत बंगालांतल्या हाडिल्ल्या गॅस सुरक्षा उपकरणां सयत खाशेल्या पंगडाचो आतां व्हड बचाव यत्नांत आस्पाव आसा. अधिकारी म्हणटात घट्ट बोगद्याच्या भितर दर 1 मीटर नवो धोको घेवन येता. देखून बचाव कर्त्यांक जिवीत उरिल्ल्या लोकांचो सोद घेतना जतनायेन हालचाल करची पडटा. हे घडणुकेक लागून परतून एक फावट उच्च जोखीमेच्या साधन सुविधा प्रकल्पांत सुरक्षे विशीं कठीण प्रस्न उप्रासल्यात. जंय एक स्फोट कांय वेळान कामाची सुवात आपत्तींत रुपांतरीत करूंक शकता. बोगद्याच्या भायर कुटुंबां वाट पळयत आसतना बचाव कार्य अजूनय घड्याळा आड एक हताश सर्त आसा.
गोवा 365 खातीर सुभाषेश गोवेकार आनी वैष्णवी साळगांवकार. पंचायत कामगारांनी दिवचल बीडीओ कार्यालया भायर निदर्शनां करून 7व्या वेतन आयोगाचे फायदे चालीक लावचे तशेंच तांची बऱ्याच काळा सावन प्रलंबीत मागण्यो पुराय करच्यो अशी मागणी केली. पंचायत कर्मचाऱ्यांचेर परिणाम करपी म्हत्वाच्या प्रश्नांचेर सरकारान उपाय काडूंक ना अशें तांणी सांगलें. 7व्या वेतन आयोगाचे फायदे चालीक लावचे, पात्र कामगारांक नियमित करचे आनी नोकऱ्यां संबंदीत हेर प्रस्न सोडोवचे अशी मागणी घेवन कामगार बीडीओ कार्यालयांत पावले. कामगारांनी सरकाराक आपले प्रस्न सोडोवपा खातीर बेगोबेग कारवाय करची अशें आवाहन केलें. सरकारान ताकतिकेन कारवाय केली ना जाल्यार निशेध चालूच उरतलो आनी तांच्यो मागण्यो मान्य जाय मेरेन राज्यभर निशेध आनीक व्हड जावं येता अशी शिटकावणी दिली. जे डेली वेजीस काम करता ते रेगुलरायज तांकां करपाचें अशी आमचे 5 डिमांड आसा. व्हिकल सेक्शनाचे ग्रँट, व्हिकल सेक्शन आनी सावंड अशे 2 कॅटेगरी केल्ले आसा. व्हिकल सेक्शन ग्रँटाचे पयशे आमकां रेगुलर येवचे म्हणून आयज आमी बिचोलीचो व्हिडिओ ताका आमी निवेदन दिता. थ्रू प्रॉपर चॅनल तेणी ते डायरेक्टर सबमीट करपाचें. आमचे जे डिमांड आसा ते बेगोबेग पास जावपा लागून आमचे प्रयत्न आसा. आयज बिचोली सगळ्या पंचायती 17 पंचायतीचे स्टाफ आमच्या हांगा आयिल्ले आसा. तेन्ना आमी रिक्वेस्ट करता CMाक आमी खूब 2016-17 चालू आसा पुणून आयज पासून इम्प्लिमेंटेशन कांय जावना म्हणून विधानसभेन घातलेले तरी आसतना आमचे जाले तुमचे हीच आमकां उतरां मेळटा म्हणून आयज आमी कित्याक ठरला तर गोंयत 12 ब्लॉक आसा. व्हिडिओ 12 व्हिडिओ आसा तेन्ना आयज जे दिसा आमी 7 व्हिडिओ हे निवेदनां दिता. थ्रू प्रॉपर चॅनल त्या पंचायतीचे स्टाफ थंय येवन आतांच आमी 70 ब्लॉकान व्हिडिओक निवेदन दिल्लें आसा आनी आतां जो आमचो प्रोटेस्ट आसतलो तो 1 पर्यंत हांगा आसतलो. जे आमचे स्टाफ येयल्ले आहा ते व्हिडिओक निवेदन दितले. थ्रू प्रॉपर चॅनल ते गेल्या उपरांत तो डायरेक्टर तेणी सबमीट करपाचें. एक कॉपी आपल्याक दवरपाची आनी आमकां एक रिसीव्ड कॉपी दिवपा जाय अशी आमी आयज. मागीर आयज पेडणे बार्देस जाल्ले आतां तिसवाडी ब्लॉकान चालू आसा. तशेंच सालसेत ब्लॉक आनी मुरगांव ब्लॉक सावथाचे आयज थंय जातले आनी फाल्यां सकाळीं फोंडा, धारबांदोडा आनी सांगे एक सेक्शन जातलें आनी दुसरें सेक्शन जातलें केपें आनी काणकोण अशें आमी 12 ब्लॉकांनी आयज आनी फाल्यां ही व्हिडिओ दिसांनी प्रोटेस्ट धरणे धरून व्हिडिओक निवेदन दिताले. आमी ग्रास रुटाचेर काम करून सुद्दां कसलें काम करता, सर्वे करता, मागीर सेन्सस करता, BLO ड्युटी करता, ग्रामसभा आमी ऑब्जर्वर म्हणून अटेंड करता. त्या विलेजीने पंचायतीन आमकां ऑब्जर्वर म्हणून घालता. आतां परत सेन्ससाचे आनी अशें येता की 2 ड्युटी तांकां गव्हर्मेंट सर्वंट दिता तरी आसतना पंचायत पळोवची पडटा. पूण पंचायत पळयता जाल्यार पब्लीक कितें म्हणटा पंचायतीन स्टाफ ना खंय गेले पूण तांकां खबर नासता बाबा तांकां खंय तरी ड्युटी दिल्ली गव्हर्मेंटान दिल्ली आसा. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी भक्तीपाय बाळगी. परतून घेवया एक वेवसायीक विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. पावसाळो घडये परतून आयला आसत पूण अपेक्षे प्रमाण पावस झडलोच ना. फाटल्या 24 वरांत राज्यभर नैऋत्य मॉन्सून दुबळो आसलो आनी पावसाची पातळी अजूनय सामान्या परस उणीच आसा अशें हवामान खात्यान म्हळां. फुडले कांय दीस मध्यम पावस पडपाची शक्यताय आसा पूण बुधवारा उटंगराचो पावस आनी खर वारें येवपाची शक्यताय आसा. राज्यांत पावस पडलो तरी गोंयांत पावसाचो व्हड उणाव आसा. 1 जून सावन मॉन्सून सुरू जायत सावन राज्यांत 7चे परस 37% उणो पावस पडला. उत्तर गोंयांत 44% आनी दक्षिण गोंयांत 31% परस चड पावस पडला. ह्या सप्तकांत राज्यभर मध्यम पावस पडटलो. बुधवारा उटंगराचो पावस आनी वराक 40 ते 50 किलोमीटर वेगान वारे घोळपाची शिटकावणी IMDन दिल्या. नैऋत्य मॉन्सून गोंयांत दुबळो. 1 जून सावन पावस सामान्य परस 37.1% उणो. ह्या सप्तकांत मध्यम पावस पडपाची शक्यताय.
बुधवारा येल्लो अलर्ट जारी. बुधवारचे तापमान 32 ते 27 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. गोवा 365च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट. मेळ्या परत पळोवपाक गोवा 365 मोगासो.